घेतला तुम्ही? नाल बटनला पाहिजे आज हे इंटरनल रोडाचे हैसर उद्घाटन झाला आणि आयसून काम सुरू जातले बरें दिसता. विकास हो केन्नाच एका दिसात जायना, एका स्टेप बाय स्टेप वचचे लागता तेन्नाच विकास दिसता लोकांक. आयज आमचो आमदार प्रत्येक गोष्ट स्वता जावन स्वता लक्ष दिवन ही कामां करीत येता. जशें त्यांनी मेन रोडची कामां कंप्लीट केली तशीच इंटरनल रोड हे खूप महत्त्वाचे असलेले. तर सामान्य लोक हैसर खूप त्रास जाता, पावसा दिसर पाणी भरता, खूप कंप्लेंट्स असलेले हैसर. आणि आयज आमच्या आमदारान तातूंत लक्ष घालून हे काम घेवपाचें चिंतलां आणि ते काम बऱ्या भाशेन जातलें अशी आशा बाळगता आणि हेच्या फुडें अशीच कामां तेच्या कडल्यान घडत रावपाची अशी इच्छा बाळगता. खंयच्याय आमदाराचें प्राधान्य आसता ते आपले जे नागरीक आसा, आपले जे मतदारसंघान जे लोक रावता तांकां बऱ्यांतलें बरें उदक मेळचें, बऱ्यांतली बरी लायट तेंची आसची, तशेंच तेंचे भलायकी बरी आसची. त्या खातीर आमचो आमदार दीस रात काम करीत आसा. आयज आमी आमी रस्त्यार जे उबे आसा, ह्या रस्त्यार लोकांची खूब कंप्लेन आसतले, हांगासर उदक भरून उरतालें. त्या खातीर जे सायडीचे लोक आसा, जे हांगा जे लोक रावता तांची कंप्लेन आसताल्यो, कितें तरी करचें. त्या खातीर आमदारा कडेन ते लोक हांगाचे लोक परत परत वचून मेळटाले आनी तेंचे सगळ्यांचें तेणें आयकलें. आनी आमचे मुख्यमंत्री डॉ प्रमोद सावंत ताका केन्नाच कितें कामाक गेलो ना केन्ना म्हणना, खूप सपोर्ट ताका करता. त्या खातीर आमी सरकाराचे उपकारी आसात. आणि आमदारान आमकां आयज जे रस्त्याचें जे काम सुरू केलां, म्हाका दिसता जवळ जवळ 56 लाख खर्च करून जे इंटरनल रोड आसा ते सगळे रोड चकाचक जातले आणि परते लोकांक एक बरे रस्ते मेळटले अशी आमी आस्त बाळगुया. आयज आमच्या आख्या मुरगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन पयलीं म्हणटा ते सगळ्यांक मेन इम्पॉर्टंट इश्यू आसलो म्हणटा रस्त्यांचो. आनी ते हॉट मिक्स करपाक लागून जे मेजर रोड आसलेले ते फूल आमच्या मुरगांव गोवा कॉन्स्टिट्युन्सीन ऑलमोस्ट 100% कंप्लीट झालेले आसा. एकूच उरलेलो आसा रोड आमचो तो करपाचो तो बायणा बिचा कडेन. आनी बायणा बिचाचो ऑलरेडी टेंडर जाल्लो आसा. तो बायणा बिचा कडेन सगळो रस्तो आसा तो हॉट मिक्स जातलो. म्हाका दिसतालें आनी एक 10-15 दिसांनी तेजें इनॉग्रेशन जातलें. आनी हे जे काम आसलेले ते इंटरनल रोड्साचे आसलेले. कित्याक आयज जेन्ना सगळे रस्ते कंप्लीट जाल्या उपरांत म्हाका मेन टार्गेट आसलेले इंटरनल रोड. कित्याक आमी पळयता हे इंटरनल रोड आसा तेन्ना पावसाच्या टायमार हांगा लोकांक खूब त्रास जाताले. आनी अशे जितले आमचे इंटरनल रोड्स मुरगांव गोवान आसा ते सगळे इंटरनल रोड्स आमी घेतलेले आसा. आनी ते काम आयच्यान आमी स्टार्ट केलेले आसा हांगा सड्याच्या भागा वचून. आनी तेजे लागून आयज आमचे सगळे PWDचे वांगडी आमचे बरोबर आसा, तशेंच ते स्थानीक लोक सगळे आमचे सड्या वयले आमचे बरोबर आसा. आमचो प्रभारी संतोष केरकर आमचे बरोबर आसा, आमचे मंडळ अध्यक्ष अविनाश नायक, आमचो बाबू पेडणेकर आनी सगळे मंडळाचे आनी सगळे आमचे बूथ प्रेसिडेंट्स आनी बाकीचे सगळे लोक ह्या स्थानिकाचे लोक हांगा उपस्थित आसात. आयज आमचो मेजर इश्यू आसलेलो म्हणटा तो इंटरनल रोडाक लागून खूब जाणांचो म्हाजे कडेन एक आग्रह आसलेलो की आमचे इंटरनल रोड्स करून दी म्हणून. सो हे जितले इंटरनल रोड्स जे सड्याचेर पेंडींग आसा, जे बारीक बारीक वाटो जेचेर केन्नाच कोणें लक्ष दिवन आसले ते इंटरनल रोड्स तुमी हे पळोवंक शकता हांगा. जाल्यार हो रस्तो पावसाच्या दिसांनी उदक भरून हांगा खूब लोकांक त्रास जाताले. सो हे आतां खंय तरी आमी जाग्यार घालपाक लागून हे जितले इंटरनल रोड आसा, बारीक बारीक रस्ते आसा, तेज्या लागून आमी हे काम फुडें घेतलेलें आसा. आनी हांगा तुमी पळयतले कित्याक हांगा आमी हॉट मिक्स करूंक शकना, मशिनाचेर आमी हॉट मिक्स करूंक शकना. तेज्या लागून आमचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा परेश आनी तेंच्यांनी मुद्दाम हो रस्तो करपा लागून तुमी एक स्पेशल एक हे पळयतलो आमचो जो रोलर हाडलेलो आसा तो एक सगळ्यांक धाकटो रोलर. म्हाका दिसता असो रोलर फक्त म्हाका दिसता परेशा कडेन आसा अशें आमकां कळपाक येयलेलें आसा, बाकीच्या कडेन कोणा कडेन ना. बट ते रोलरा भितर हे काम वेवस्थीत जातलें. नाजाल्यार बाकी कडेन कितें जातलें रोलर हाडपाक मेळना, बाकीच्या हाडना हातीन करचें पडटालें. सो खंयसर वयपाक मेळना थंयसर आमी हातीन काम करतले. बट बाकीचे कडेन मॅक्सिमम तो धाकटो रोलर, इतलो धाकटो रोलर तुमी पळयतालो, तो रोलरा भितर आमी हें सगळें काम करून घेतलें इंटरनल रोड. म्हाजो एकूच
इम्पॉर्टंट हे आसा व्यू आसा विजन आसा कितें आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन साख्खे बायना टू सड्या पर्यंत जितले इंटरनल रस्ते पेंडींग आसा जेजेर केन्ना कोणें लक्ष दिवना ते इंटरनल रस्ते सगळे लोकांक करून दिवपाचे घरांनी तेंच्या दारा कडेन सगळो बऱ्या भशेन रस्तो जावचो धुल्लो जावचो न्हू हो विजन घेवन हांव फुडें चल्लो आसा आनी आयज आमच्या गव्हर्मेंटान जो आमचो ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हू इज ऑल्सो द PWD मिनिस्टर तेज्या सपोर्टाचेर आयज आमी हे फूल मुर्मुगांवान जे जितले इंटरनल रस्ते आसा ते आमी हातान घेतलेले आसा आनी परत एकदां आमच्या गव्हर्मेंटाक तशेंच आमचे PWD मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंताक धन्यवाद म्हणटा कित्याक तेज्या सपोर्टाचेर तेज्या आदाराचेर आमी फुडें चल्लेले आसा आनी तेज्या सपोर्टाचेरूच हांव लोकांचे जे डिमांड आसा लोकांचे जे मागणी आसा तें हांव पूर्ण करपाचो प्रयत्न करीत आसा आनी हांव एक खूब खुशी भोगता कित्याक म्हाका आयज आख्खे आमचे मुर्मुगांवचे रस्ते हॉटमिक्स जाल्लेले आसा आनी जे इंटरनल रोड पेंडींग आसलेले तेवूय आयच्यान काम स्टार्ट जावन ते म्हाका दिसता थोड्या दिसा भितर ते कंप्लीट करून घेतले